काँग्रेसीचो सिंबॉल आज जावन आसा आनी काँग्रेसीक वोट मारितूच जाल्यार काँग्रेसीक पावता म्हणटच लोकांनी शुरूड रावचें आनी वोट करचें. ह्या दिसांनी तुमी डोर टू डोर कॅम्पेनींग केला, लोकांचो रिस्पॉन्स कसो मेळटा तुमकां? आमकां खरें म्हटल्यार हांव चिम्मेल कॉन्स्टिट्युएन्सीन हांव मोर फोकस करचो पडलो म्हाका, पूण हिंगासरूय हांव एज एंड वेन रिक्वायर्ड हांव येता. पूण म्हाका दिसता ते प्रमाणे दोनूय कडेन आमचे कॅन्डिडेट येता, पूण इलेक्शन्स म्हणटा ती इलेक्शन्सूच ती इजिली घेवंक जायना. वी आर वर्किंग ऑन द फील्ड एंड वी आर होपफूल दॅट वी वील वीन बोथ दीस सीट्स, चिम्मेल एज वेल एज सांताक्रूज सीट. सायबा, सद्याक तुमचें कॅम्पेनींग चालू हांगा पालयम सिरिजांव, तुमकां कितें सांगचें दिसता? आयज आमी पालयम सिरिजांव ह्या गांवांत आसा आनी हांव पयलीं म्हटल्यार आमचे सराक थँक्यू म्हणटा, अमित पाटकर प्रेजिडेंटाक, की तेंच्यांनी आपलो टायम काडून हांगासर कॅम्पेनींगेक आयले. तशेंच आमच्या बरोबर वेगवेगळ्या पार्टींसून जे रेजिग्नेशन जावन आयिल्ले ते कार्यकर्ता आसले, तशेंच आपाचे लिडर रामराव वाघ हेंच्यांनी आमकां ह्या कॅम्पेनींगाक सपोर्ट केला. तशेंच ते काँग्रेसीच्या दोनूय कॅन्डिडेटाक सपोर्ट करता. आमचे शायनी आशिल्ले, आमचे काँग्रेसीचे लिडर मोहन दोंड, तशेंच आनीक पंच मेंबर्स आसले आमची जेनिफर ऑलिव्हेरा जे सांताक्रूजची सरपंच आसा ती सुद्दां आसली. शी इज ऑल्सो मदर ऑफ शायनी ऑलिव्हेरा. सो हेंच्यांनी सगळ्यांनी आयज एकत्रीत येवन, तशेंच आमचे काँग्रेसी कार्यकर्ता, यूथ प्रेजिडेंट साई शिरोडकर जो आमचो जनरल सेक्रेटरी आसा, आमचे पयलींचे एक्स सरपंचीस आनी एक्स कॅन्डिडेटूय आशिल्लो आमचो टोनी. सो हेंच्यांनी म्हणजे तुमकां कळूंक शकता की कशा पद्दतीन प्रतिसाद मेळटा जो लोकांचो आनी कशा पद्दतीन लोक फुडें सरलेले आसा की हे BJPच्या गव्हर्मेंटाचे जे इनजस्टीस जाता लोकांचेर ते सगळे कितें म्हणल्यार डिफीट करपाक आनी तांकां हरोवपाक आनी शायनी बायक जिखून हाडपाक काँग्रेसच्या कॅन्डिडेट ज्या जाग्यांचेर काँग्रेसचे कॅन्डिडेट उबे रावल्ले आसा, अलायन्स कॅन्डिडेट उबे रावले तांकां जिखोवंक म्हूण सगळे युनायटेडली काम करता. तशेंच खुबश्यो गोश्टी वेगळ्यो जातल्यो आशिल्ल्यो इन केस ऑफ अलायन्स जाल्ले जाल्यार. तो हांव मागता की लोकांक अलायन्स जाय आशिल्ले, आतां घडलें ना, पूण लोकांनी एकठांय येवन विचार करून काँग्रेस पार्टीक वोट करपाचो. सांगपाचो तात्पर्य म्हणजे कितें की BJPक डिफीट करतले आसले, सिंगल मोस्ट पार्टी इज काँग्रेस. सो हेचेर विचार करपाचो लोकांनी, जे समजूतकायेचे वोटर्स आसा तेंच्यांनी हेचेर विचार करपाचो आनी एकमतान वोट करून, मेजॉरिटीन वोट करून काँग्रेस पार्टीचे जितले कॅन्डिडेट्स आसा, तशेंच सांताक्रूजान आमचे बाय शानिवेरा आनी सेंट लॉरेन्सान आमचे बाय उज्वला आसा, हांकां निवडून हाडपाचे. सो लोकां कडेन परत एकदां विनंती करता की हे फावट हे बॅलेटाचेर वोट्स आसा म्हणून तुमी विचार करून वोट मारपाचो आनी सारको काँग्रेसीच्या हाताचेरूच वोट मारपाचो. दुसरें जें हांव आनीक एक तुमकां ह्या माध्यमांतसून सांगूंक सोदतां, खूब हांव वेगवेगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन वता आनी आमचे आयज हांगासर सांताक्रूज आनी सांतांद्रे हांगा दोगूय जाण डिफेक्टरूच आसा आमचे. 2017 MLA फ्रांसिस्को सिल्वेरा निवडून आयले, डिफेक्ट जावन BJPन गेले. 2022 मिस्टर रुडॉल्फ MLA ऑफ सांताक्रूज निवडून आयले, डिफेक्ट जावन BJPन गेले. सो हांगा कोण डेव्हलपमेंटा खातीर गेला, कोण पर्सनल फायद्या खातीर गेला, हे लोकांनी विचार करचे. जेका तर सपोज काम करपाचें आशिल्लें, डेव्हलपमेंटूच करपाचें आसलें जाल्यार ऑपोजिशनानूय रावन काम करूंक शकताले न्ही. पयरूच स्टेटमेंट केलो जेन्ना CM हांगासर हें करपाक आयिल्ले, प्रचार करपाक आयिल्ले, तेंच्यांनी सांगलें आमच्या ZP कॉन्स्टिट्युएन्सीन, वेगवेगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तेंच्यांनी 1 कोटीचें काम केल्लें आसा, 5 कोटीचें काम केल्लें आसा. सो 1 कोटीचें 5 कोटीचें काम तेंच्यांनी केलां, आमच्या शायनी बायनूय केल्लें आसा, हेचो तुमी विचार करना. पूण ऑपोजिशनान रावन केल्लें आसा. सो ऑपोजिशन डजंट मीन की तुमी डेव्हलपमेंट करूंक शकना. ऑपोजिशनानूय रावन डेव्हलपमेंट जाता आनी हे सिद्ध केल्लें आसा आमचे बाय शायनीन. आनी हांव परत एकदां लोकां कडेन मागणी करता की जशा पद्दतीन ते सपोर्ट काँग्रेसीक सपोर्ट करून रावल्ले आसा, हे आमचे सगळे काँग्रेसचे वेल विशर्स, काँग्रेसचे मना काळजांतसून जे काँग्रेसचे मागता आनी वोट करूंक सोदता आनी तांकां जिखून येवपाक जाय, तेंच्यांनी सगळ्यांनी भायर सरचें येता ते 20 तारखेक आनी त्यांनी बाय शायनीक वोट करचें आनी ताका परत एकदां निवडून हाडचें आनी ते अशेंच आमच्या बरोबर रावतले हेजी तेणें पूर्णपणे खात्री दिल्ली आसा. धन्यवाद. थँक्यू. सो सद्या हांगासर कॅम्पेनींग चालू आहा पालयम सिरिजांव विलेजीन, तुमकां कितें सांगचें दिसता? बाय शायनी आता परत ह्या सांताक्रूज जिल्हा पंचायतीच्या ह्या सिटाक बशिल्ले आसा. ताका व्हडल्या प्रमाणे लोकांचो प्रतिसाद मेळ्ळा आनी म्हाका कसलोच दुबाव ना की लोक ताच्या फाटल्यान रावतलेच, कित्याक ते एक बरे भुरगे, तेणें लोकांची कामां केल्या आनी आमकां ताचे सारके तरणाटे यूथ आमच्या फाटल्यान रावून
ह्या पिढीक एक आमी संदी दितात आनी ही संदी दिवन म्हाका दिसता लोकांक एक बरें दुसरे पावयले एक ऑपॉर्च्युनिटी असल्या लोकांक सपोर्ट करून आमची पॉलिटिक्स एक निवळ करपाक सद्या कितें चल्लां आमच्या पॉलिटिक्सान हे राजकारणान अंदाधुंदी पळय चल्ल्या ती बरें डेली पेपरार वाचूंक मेळटा जॉब सेल करप्शन हफ्ता सरकार हे म्हाका दिसता निवळ करपाची गरज आहा आनी म्हाका काँग्रेस पक्ष जरूर लोकां फाटल्यान रावून न्हयच हे जिल्ला पंचायत इलेक्शन एक पयली संदी लोकांक ह्या सरकाराचेर व्हडा प्रमाणान निशेध करपाक जें चल्लां पळय तें आनी हेज्या फुडें म्हाका दिसता एसेंब्लीकूय लोक आमच्या फाटल्यान रावतले आनी हांगा गोंयान जावो तो बदल जरूर हाडटले सो हांव आनी एकदां विनंती करता ह्या सिरिदांव पाळी लोकां कडेन की बाय शायनी फाटल्यान रावात ताका व्हडल्या प्रमाणान 20 तारखेर भायर सरून मतां दिवन ताका जरूर ताची विजय जातली देव बरें मॅडम सद्या कॅम्पेनींग चालू आहा तुमी हांगासर आहा तुमकां कितें सांगचें दिसता हिंगा लायक यू नो वी गॉट बरो हें मेवला आमकां रिस्पॉन्स आनी तशेंच 2 दीस पयलीं आमी बाती केला बाती इज 100% आमकां लायक यू नो आय हॅव लॉट ऑफ माय रिलेशन्स देर तेंचो आमकां बरो रिस्पॉन्स मेवला आनी ऑलमोस्ट आय थिंक 90% बाती इज फॉर काँग्रेस एंड आमी सगळीं एकदम हॅपी ते आमकां इतली मेजॉरिटी आसा म्हणून बाती आनी इवन सांताक्रूज चामुंडा एन्क्लेव पयलीं हांव थिंगा रावतालें थिंगा आमकां बरें रिस्पॉन्स मेवला ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 90% वॉट वी हॅव सीन मी शायनीज मॉम एंड फादर इन लॉ तिगाय जाणां गेल्ले आमी आनी 1 more person वॉज देर एंड fantastic result मेवला till now what campaigning I did with Shiny and ingai many people they are so impressed with Shiny's work and Shiny has done lot of work in Bati also and they're very happy with her and they're just waiting for her to come back again and I'm really happy to be the part and campaign with Shiny. And I wish all the best for Shiny and please vote for Shiny. See that she comes back again so that all these defectors, whoever are there, no, they have no time to talk about anything about Shiny. And we really see that we are really coming in this constituency again. again. And Shiny is rocking. There is no doubt that Shiny is not going to. Bye. Thank you. थँक्यू मॅडम सद्या पालम सिरिदांव तुमचें कॅम्पेनींग चालू आहा तुमकां कितें सांगचें दिसता आम्ही पालम श्रीगांव या गांवान येयल्या कॅम्पेनींग आमची चालू आसा ह्या आख्ख्या गांवचो लोकांचो बरो सपोर्ट आहा शायनी देवदेवीरा आनी शुअर शॉट काँग्रेस आनी शायनी जिखतले थँक्यू